घाल ना त्याचे एके वाटे सारखे हात घाल माने घात घाल एवढे घाले स्ट्रेचर तसा नाही रे स्ट्रेचर सुभाषा वाटेन ते स्ट्रेचर सरा वाटेन ते सुभाष जाऊ रे पायात हात घालले होतो पायात हात घाल चल चल यो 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 चल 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 राज्यात अपघातांचो आंकडो मळबाक हात लावपाक लागला। दर दिसा भिरांकूळ अपघात जाल्ले आयकुपाक येता। शेनवारा पाड्डी बाळी वाठारांत काजी घेवन वचपी एक ट्रक एका पुलावयल्यान सकयल पडलो। पळयात गोवा 365 चो रिपोर्ट। खड्डे पाड्डी बाळी वाठारांत काल राती कडेन भिरांकूळ अपघात जालो। वाठारांतल्या एका पुलावयल्यान काजी बियो घेवन वचपी एक ट्रक पडलो। वट्ट 13 जाण हे ट्रकांत आसले। हातून भुरग्यांचो आस्पाव आसलो। या अपघातान 2 जाणांचो बळी गेलो। सुदैवान समाज कल्याण मंत्री आणि मुख्यमंत्री घटनास्थळार पावले। ताबडतोब अपघातिकांक भायर काडून जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेले, पूण एकल्याक जाग्यारच मरण आयले। आज सांजेच्या सुमार 10 वरांचेर एक टँकर गाडी जी काजूचे बियो घेवन वताली ती आउटसायड म्हणल्यार गोंया भायल्यांतल्यान आयिल्ली अशें दिसता। तातूंत समोर 15 लोक आशिल्ले। ती गाडी पाडी आनी बाळे हाच्या मदीं पावली तेन्ना तिका एक्सिडंट जालो। ती खोल दरेन पडली आनी तातूंतले ते सगळे ते 15 लोक आसले तितले सारखे मेजर इंजर्ड जाल्ले आसा। तातूंतली एक बायल सारकीच क्रिटिकल आसा। ते भितून 4 भुरगे आसा ते अराउंड 2 म्हयन्याचे आनी 2 वर्साचो तशे 4 भुरगे आसा प्लस तातूंत 3 बायलो मनीस आनी 4 दादले आसा। हे टोटल सुमार 13 जाणांक आतां सद्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हाडिल्ले। तातूंतले जे क्रिटिकल आसा तांकां 7 जाणांक आतां GMC हॉस्पिटलांत धाडिल्ले आसा। काणकोणच्यान येत आसतना वाटेर तांकां एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी तातूंतल्यान आमी रेस्क्यू केल्ले आसा ते 13 जाण। सो स्टील आतां पर्यंत कितले पावले 8 3 पयलीं मागीर 3 आनी सादारण 9 जाण हांगा आयिल्ले आसात। 2 9 आनीक 4 जाण PHCन भितर आसलेले। सो खूब दुर्घटना खूब मोठी आशिल्ली। काजूच्यो बी घेवन ही गाडी वताली, काणकोणच्यान येताली काय बाळेच्यान काणकोण वताली ते खबर ना। ज्या जाग्यार गोडेवळ म्हणून आसा पायकाचें देवूळ आसा त्या देवळाच्या समोर एक ब्रिज आसा। दोनी वटच्यान रस्तो सिंगल वे 1 वे आसा आनी एक वेचेर हो रस्तो कटड्याक ही गाडी हे केली आयचर गाडी लोडेड विथ कॅश्यू बॅग्स आनी ते सगळे अबाउट 25 मिटर्स ते डीप न्हंयक पडली। न्हंयक पडली नंतर तातूंतल्यान न्हंयक देंवपा खातीर कांय नाशिल्लें। न्हंय म्हणल्यार मातशें ड्राय आसा, उदक थोडेशें आसा आनी ही सगळी कॅश्यूची बॅग्स त्या लोकांचेर पडली। म्हाका दिसता की ते ट्रॉलीन भितर बसून आशिल्ले आनी कॅबिनान आशिल्ले। सो ट्रॉलीन भितर आनी कॅबिनान भितर ते सगळे ट्रक आसा तो डॅमेज जालो, तो सगळे फाळको बी ताचो तुटून सगळे अस्ताव्यस्त जाले आनी बॅग्स आसा तांची हे लोडेड बॅग्स आसा ती सगळी भितर पडली। रेस्क्यू ऑपरेशन्स आनी आतां पर्यंत आमी तांकां घेवन ह्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान म्हणजे आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आयिल्ले आसात आनी तांचेर उपचार चालू आसात आनी म्हाका दिसता थोड्यांक तांणी GMCन धाडले आसात। फॉर क्रिटिकल आसा तांकां GMCन शिफ्ट केल्ले आसा। हांगाय आतां अजून क्रिटिकल आसात म्हणजे फ्रॅक्चर्स आनी हे कॉमन आसात आनी पळोवपाक जाय आतां तेजे फुडलें हें कितें आसा। हे आउटसायडर आसा गोंयची न्ही, ते म्हाका दिसता की लेबर क्लास आसात ते लेबर आपल्या त्या ट्रॉलीन भितर बसून प्रवास करताले। आतां इंजर्ड आमी जे पळय ते हातूंतल्यान बॅग्सांतल्यान आनी डॅब्रिजांतल्यान काडलेले आसा पळय न्ही ते 13 जाणांक हें केल्लें आनीक कोणाक एकट्याक विचारले आमी ते सगळे ऑल टुगेदर 15 आसा म्हणपाक लागले। सो रेस्क्यू ऑपरेशन्स आमी मागीर पोलीस फोर्स आनी फायर इमर्जन्सी सगळे सर्विसीस हाडलेले आसात, क्रेन हाडलेले आसा। सो रेस्क्यू ऑपरेशन इज गोईंग ऑन। अपघातान 2 जाणांचे बळी गेले, तशेंच 11 जाण जखमी जाल्यात। कांय जाणांक गोमेकोन दाखल केला। कांय ल्हान भुरग्यांकय दुखापत जाल्या। ट्रक ड्रायव्हराक पुलिसांनी अटक केला। सोरो पिवन ट्रक धांवडायतालो अशें थळावे सांगतात। ट्रक चलोवपी रत्नागिरीतलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आता तुमकां आमी दाखयतात मळणाचे हायवे म्हणल्यार ही नॅशनल हायवे 70 जी आसा ही कुंकळे साकून जी स्टार्ट जाता ही
अप टू करमर घाट म्हणल्यार मरणाचे हायवे म्हणून सद्याक डिक्लेअर झाले कडेन आसा. ह्या रस्त्या हायवेचेर डेली लोक एक्सिडेंट जावन मरत आसा. वो हायवे अशीर असल्या कारणान वो एक्सिडेंट जाता आनी असोच एक एक्सिडेंट जो आसा वो राती खड्ड्यां बाळ्ळे हांगा जालो. एक महाराष्ट्राची गाडी जी काचुबी घेवन काणकोणच्यान बाळ्ळी येताली, ह्या गाडयेच खंय तरी ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेलो आनी राती 11:15 सुमार 11:15 11:30 सुमार ह्या पुला सकल गाडी पडली. ज्यो गाडी आसा सीएम जो आसा काणकोण गेल्लो वो हांगा येता आसतना तांणी पळयले. सीएमान रोखडे डायरेक्शन दिले आपल्या स्टाफाक आनी पुलिसेक की हांकां बेगीच्या बेगीन आपल्या गाडयांक घाला आनी दुसऱ्याच्या गाडयांक घाल्या आनी तुमची गाडयांक घालून तुमी व्हरा म्हणा. आनी तेणी तेंच काम केलें की बरें काम केलें की तांकां रोखडे हांगा रेस्क्यू करून तांकां बांबोळी हांगा पायले. त्याच बरोबर हांगा जी फायर ब्रिगेड येयल्ली ह्या फायर ब्रिगेडी कडेन कसली हथियार ना की दोरी कापपाक कोयती ना आनी त्याच बरोबर हांगा लायटी ना जाल्यो. जाल्ले आसा कित्याक हांगासर नेरो रोड आसा खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी लोकांचे प्राण सुद्दां गेले आसा. लास्ट एक 15 दिसा जाल्ला खड्ड्या म्हणटा थंयसर एक 8 दीस जाला एक 2 जाणांचो जीव गेल्लो आसा. सो आमी मागता गव्हर्मेंटाक की जाता ते बेगीन हो जो रोड आसा कंप्लीट करून बाळ्ळी टू काणकोण करमर घाट आसा तो फूल कवर करून आमकां लोकांचे प्राण वाचचे खातीर सोय करची इतलेंच मागतात. तेजे कितें तरी स्टेरिंगा वयली ताबो सुटलो कितें तरी जालें तेगे मागीर हे सायडीन हांगा टच जालो म्हणटकीर तेणें हे सायडीन हे मारले स्टेरिंग मारले पळय तेगे समते भायर गेले. गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी.